मदी खास नाव गांव रे म्हजो गांव, सोबीत सुंदर अप्रुपांचो गांव रे म्हजो गांव. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. नमस्कार. जण एकलो उमेदीन मिरयता आपल्या गांवांत आनी राखता आपल्या गांवच्यो रिती आनी परंपरा. म्हणूनच दर एक गांव आसा खास. दर एका गांवाचें आसा आपलेंच अशें खाशेलपण. आमी घेवन येता गांवाची वळख गांवकाऱ्यां कडल्यान. गांव आनी हांव. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. गांव आनी हांव. आयज वळख करून घेवया वळवय सावयवेरें गांवची. वळख करून दितात रेश्मा संदीप नायक. गांव आनी हांव. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. नमस्कार. हांव रेश्मा संदीप नायक. आयज तुमकां म्हज्या वळवय सावयवेऱ्या गांवची वळख करून दिता. गांव म्हटल्यार संस्कृताय. गांव म्हटल्यार गिरेस्तकाय. गांव म्हटल्यार धादोसकाय. जिणेच्या प्रवासान थाकाय दिवपी गांव आसता. संवसारभर भोंवून गांवांत पावता तेन्नाच सुखाची न्हीद लागता. आवयच्या कुशीन न्हिदिल्ल्या भुरग्याक जी धादोसकाय मेळटा तीच धादोसकाय गांव दिता. आनी म्हणूनच म्हज्या गांवचें कवन गायन दिसता. वळवय गांवचे कवी उदय म्हांबरो म्हणटात, शारांतल्या भावा म्हज्या शारान रावून सांगता आमकां कितलो सोबीत गांव पळय. शारांतल्या भावा म्हज्या शारान रावून सांगता आमकां कितलो सोबीत गांव पळय. इतलो सोबीत गांव जाल्यार 4 दीस हांगा रावून पळय. इतलो सोबीत गांव जाल्यार 4 दीस हांगा रावून पळय. स्वताच्याच गांवची व्हडविकाय कितें गावची. ती व्हडविकाय आनी यादी सांगप म्हटल्यार सुखाच्या दर्यान बूड मारिल्ल्या भशेन. वेरक आनी सावुवे हे 2 गांव हातान हात घालून एकठांय आयले आनी घडलो वळवय सावयवेरें गांव. मांडवी न्हंयच्या बगलेक सैमान नटिल्लो आनी सैम भार घेवन उबो आसा म्हजो वळवय सावयवेरें गांव. भोंवतणी कुळागरां, शेतवड हेंच गांवचें खेरीतपण. गांव वसावळीक हाडपी पवित्र सातेर माय. दोंगरा तेंगशेवयलें खामणीचें देवूळ आशिर्वादाचो पावस रकयत गांवांक राखता. शेषशायी अनंताची सासाय ह्या ग्रामस्थाचेर सदांकाळ आसा आनी ह्या गांवचेर कृपादृश्टी दवरून आशिल्ली बाकीची देवदेवता. शबय शबय नाचता ऋतू वसंत म्हज्या गांवां. शबय शबय नाचता ऋतू वसंत म्हज्या गांवां. वाऱ्याच्या खातकुतल्यांनी शिरशिरता पानां आनी झडटा फुलां फळां. वाऱ्याच्या खातकुतल्यांनी शिरशिरता पानां आनी झडटा फुलां फळां. पोन्न्या यादीची सुकणीं जावन उडटात रानावनां. पोन्न्या यादीची सुकणीं जावन उडटात रानावनां. काण्णां चुन्नां घालतात साद, जागतात भुरगेपणां. काण्णां चुन्नां घालतात साद, जागतात भुरगेपणां. म्हजो गांव समृद्ध आनी नव्या विचाराची दिवटी पेटोवपी आसा. ह्या गांवान घडयलीं कितलींशींच रत्नां. गांवान संस्कृताय रुजतली जाल्यार तिका सांबाळची पडटा, खत पाणी घालचें पडटा. आनी हें काम आमच्या पुर्वजांनी बेस बरें केलां. कारण म्हणटात न्हय, जें रोयता तेंच किल्लता. देखून म्हज्या गांवच्या देवळा विशीं सांगचे पयलीं आमच्या पुर्वजांनी एके रातीन रचिल्लो इतिहास तुमकां सांगता. विश्वंभर भट हे आमच्या गांवचे पुरोहीत आशिल्ले. तांकां खंय स्वप्नान येवन एका मनशान सांगलें की शेषशायी विष्णू तुज्या गांवांत येवंक सोदता आनी हांव न्हंयतल्यान प्रवास करीत येवपाचो आसा अशें ताणें सांगलां. त्याच दिसा विश्वंभर भट न्हंये लागीं गेलो. थंय वचत जाल्यार ताका एक मुसलमान तारवटी दिश्टी पडलो. ताणें ताका विचारलें, तुज्या होड्यान पाशाणाची मुर्ती बी आसा? तो ना म्हणपाक लागलो. विश्वंभर भट हें आयकून निर्शेलो. तारवटी मुखार वचपा खातीर यत्न कर जाल्यार होडे मुखार वचना.
उपरांत ताका विश्वंभर भटाच्या गजालीचो दिश्टावो घडलो आनी तांकां त्या होड्यान शेषशायी श्री अनंताची मुर्ती मेळ्ळी. विश्वंभर भटान ती मुर्ती गांवच्या लोकां सयत हाडून एका रातीन तळयेन देवूळ उबारलें. तेंच देवूळ आयज आमकां दिश्टी पडटा सावय वेरेचें अनंताचें देवूळ. अख्ख्या गोंयान हें श्री विष्णूचें एकमेव अशें फामाद देवूळ. गांवची महिमा गांवांतल्या देवथळांनी दिसता. गांवांतलीं देवळां म्हळ्यार श्रद्धेचें प्रतीक आनी ती श्रद्धा आजुनूय लोकांनी सांबाळून दवरल्या, तिगोवन दवरल्या. गांव वसावळीक हाडपी सातेर माय, दोंगरा माथ्यावयलें खामिणीचें देवूळ, शेषशायी अनंताचें देवूळ, लक्ष्मी नारायणाचें देवूळ, श्री गजांत लक्ष्मीचें देवूळ हीं सगळीं श्रद्धास्थानां गांवच्या लोकांक एकठांय हाडटात. त्याच बरोबर ब्रह्मो, भूत, देवचार, बाराजण, खेत्री, मारिंगण, ग्रामपुरुश, क्षेत्रपाल, वाठारो हीं दैवतां शिमो राखतात, अट्टल्यांक पावतात आनी मुखेल म्हळ्यार अनंताची मुर्ती घेवन आयिल्ल्या पीर बाबाची देवळी तेंच्या यादीन बांदिल्ली आसा. तेन्नाच अभिमानान म्हणून दिसता की म्हजो गांव एकवटाची गवाय दिता. गांव म्हजो कलाकारांची खाण. हांगचे भुंयेन कला रुजता आनी ती फळटा. गांवान विंगड विंगड उत्सव जातात. जाणट्यांनी परंपरेन चालू दवरिल्ली परब आयजूय त्याच दबाज्यान मनयतात. आनी थंयच आमच्या शिरंतरांनी व्हांवपी कलेचे अंश दिश्टी पडटा. धालो, शिगमो, होळी, वसंत पुजा आनी गोंयभर फामाद आशिल्लो आमचो सख्याहरी आमच्या वळवय सावय वेऱ्या गांवचें खाशेलपण जावन आसा. आमच्या गांवच्या फुगड्यांचो तर नेटूच वेगळो. आनी फुगड्यो म्हणून खंयच्यो तर आमच्याच दादान बरयल्ल्यो. भल्ल्या घराचे सुने सखये कायसी, उदासी तू कायसी उदासी, थैसर माझे मन शेणला किती लोक वनवासी गे किती लोक वनवासी. भल्ल्या घराचे सुने सखये कायसी, उदासी तू कायसी उदासी. संगीत नाटक तर हांगा घराघरांनी घोळटा. जशें कितें कलेचें विद्यापीठूच. साहित्य, संगीत, नाटक ह्या मळाचेर वावुरपी जायते लोक आयज आमच्या गांवचें प्रतिनिधित्व करता. ह्याच भुंयेन घडयलो कानेटकराच्या रायगडाला जेव्हा जाग येते मदलो मास्टर दत्ताराम बापू, मास्टर गंगाराम बापू आनी प्रतिभेच्या मालवजार साहित्यीक म्हणून गाजिल्लो लक्ष्मणराव सरदेसाय. ह्याच भुंयेन घडयलो सातूय स्वरांक वेंगावपी डॉक्टर मलबारराव सरदेसाय आनी कवनां घडोवपी कवी मनाचो मनोहरराय सरदेसाय. ह्याच भुंयेन घडयलो वादळ जावन आपल्या लेखणींतल्यान तळागाळाचे उत्फके चित्रावपी पुंडलीक नायक आनी कोंकणी मळार अधिराज्य गाजोवपी राजदीप नायक. संगीताच्या मळार भजनांचे पंगडाचे पंगड घडोवपी आमचे मास्टर दत्ताराम वळवयकार. देवाच्या कृपेन आमच्या गांवांक सून म्हणून लाबिल्ली आमची लाडकी वयनी हेमा नायक साहित्य मळार खडेगाठपणान उबी आसा. अशे जायते नामना जोडपी लोक आमच्या गांवांत जल्माक आयले. आतांच्या पिळगेंतल्या भुरग्यांनी ही गुडी समर्थपणान हातान घेतल्या. युवा संगीतकार अक्षय नायक, नरशिव साने, संदेश खेडेकर, कोमल साने आनी हेर संगीताच्या मळार नामना जोडटात. साहित्याच्या मळार उदय म्हामरो, काशीनाथ नायक, युगांक नायक, प्रकाश नायक अशे जायते लोक आसात. राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय दिल्ली ह्या भारतांतल्या प्रतिश्ठीत नाट्य विद्यालयान शिक्षण घेता आसतना शेफाली संदीप नायक हे गोंयच्या तशेंच भारतीय नाट्य मळार आपलें योगदान दिता. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. गांव सुगूर करतलो तो राखतलो जाल्यार सामाजीक जापसालदारकी खूब म्हत्वाची. शिक्षणा बरोबर सैमीक दृश्टीन गांवचो विकास करप खूब म्हत्वाचो. त्या खातीर खडेगाठ लोक जाय पडटात. अशे लोक जांकां समाजभान आसा, अशेंच समाजभान आशिल्ले कर्तृत्ववान लोक आमच्या गांवांत आसात
आनी आयच्या घटकेक ते सामाजीक वावर करतात. खंयचोय समाज समृद्ध करतले जाल्यार बरे आचार विचार आसपी लोक आसचो पडटा. ताचे बगर नव्या विचारांक आंकूर फुटूंक शकना, कारण अशा वृत्तीचे लोक एक मोख घेवन मुखार वयता. ती म्हळ्यार समाज कल्याणाची मोख. वळवय सावयवेऱ्या वाठारांत जायते सामाजीक वावर करपी लोक आसात. डॉक्टर दत्ताराम देसाई हे गांवचे पयले दोतोर. समाजकार्यांत तांणी म्हत्वाचें अशें योगदान दिलां. निरोगी जिणेचो पुरस्कर्तो अशें तांकां म्हटलें तरी अतिताय जावची ना. हांगा गांवकऱ्यांची भलायकी सांबाळपा खातीर सरकारी प्राथमीक केंद्र आसात. गांवांक मानाच्या पाटार बसोवंक जायत्या जाणांचें योगदान आसा. समाज कल्याणान तांचो वावर मोलाचो थारला. पूण खऱ्या अर्थान 21 वर्सां गांवची जापसालदारकी खानार घेतली ती सर मोहन वेरेकर हांणी. 21 वर्सां तांणी सरपंच पदाचो भार सांबाळ्ळो. खरें म्हळ्यार ते शिक्षक, पूण समाज कार्याची आवड तांकां पयलीं पासूनच आसली. देखून विद्यादानाचें काम करता करता तांणीन समाज कार्याचो ध्यास घेतलो. तांच्या कार्यकाळांत नायलॉन 6 नांवाचो प्रकल्प आयलो. तो जाल्लो जाल्यार लागींचे सगळे गांव उद्ध्वस्त जावपाचे. त्या वेळार ते खंबीरपणान त्या प्रकल्पाच्या विरोधान उबे रावले. गांवा वांगडा रावले. गांवचे गांव उद्ध्वस्त जातले अशें समजून हो प्रकल्प नाकाच म्हणून ते झगडले. गांवान म्हज्या सैम घसघसून वोत्ता. गांवान म्हज्या सैम घसघसून वोत्ता. करपल्ल्या ताळ्याची तान लेगीत थंय जळाविणेच भागता. गांवान म्हज्या सैम घसघसून वोत्ता. करपल्ल्या ताळ्याची तान लेगीत थंय जळाविणेच भागता. अशे तरेचे समाज वावुरपी आमच्या गांवान आसात. इश्टानो, वळवय सावयवेऱ्या हो गांव गोंयच्या तळागाळांतल्या लोकांक खबर आसा. कारण ह्या गांवान समृद्ध लोक घडयले. जावं ते समाज वावुरपी, साहित्यीक, राजकारणी, आनी हे सगळे हांगच्या सैमीक वाठाराक लागूनच घडलां. सैमाचें वरदान ह्या गांवाक लाभलां. शेतवड आनी कुळागर आमच्या गांवचें पयलें दैवत. हांगाचो शेतकार तेच जिद्दीन शेत कसयता. शिक्षणाची परंपरा अखंडपणान चालू आसा. KRSS हायस्कूल आनी सरकारी हायस्कूल ही दोनूय प्राथमीक शिक्षण दिवपी आस्थापनां. त्याच बरोबर भुरग्यांक शेतकी गिन्यान दिवपी ॲग्रिकल्चर कॉलेज ह्या वाठारान आसा. शिक्षणाचो प्रसार आनी प्रचार फाटल्या पिळगेन केलो आनी तीच परंपरा आयजूय चालू दवरल्या. म्हजो गांव म्हज्या खातीर म्हजो स्वाभिमान. ह्या गांवान म्हाका घडयलां. हांगचो वाठार पळयत म्हाजी सांस्कृतीक जडणघडण जाल्या. देखून म्हज्या गांवचो म्हाका सदांच अभिमान. म्हजो गांव गोंयांतलो आदर्श गांव जावन आसा. म्हज्या गांवान तुमी येतली जाल्यार म्हजो गांव उत्तरे कडल्यान म्हणजे माशेलांतल्यान 9 किलोमिटर अंतराचेर आसा आनी पश्चिमेंतल्यान येतली जाल्यार फोंडेच्यान 11 किलोमिटर अंतराचेर आसा. तुमी म्हजो गांव अणभवतले जाल्यार एक दीस येवन पळयात म्हज्या गांवान. वळवय सावयवेऱ्या. देव बरें करूं. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. गांव आनी हांव. वळवय सावयवेऱ्या गांवची वळख आमी करून घेतली रेश्मा संदीप नायक हांचे कडल्यान. आयकत रावात आकाशवाणी पणजी आनी दर म्हयन्याच्या पयल्या ब्रेस्तारा गांव आनी हांव सकाळीं 7:30 वरांचेर आमच्या म्हादय चॅनलार आनी दर म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा FM रेनबोंत सकाळच्या 7:30. गांव आनी हांव. संकल्पना उषा योगराज नायक. निर्मिती पालो डॉ. साईश देशपांडे. कार्यक्रम अधिकारी दामोदर आटलेकर आनी संजय पुनाळेकर. ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती. गांवामदी खास नाव, गांव रे म्हजो गांव. सोबीत सुंदर अप्रुपांचो गांव रे म्हजो गांव.